तुम्ही मेर्शी हांगा कॅप्टनाकडे पळय कितें आसा खबर आसा तुमकां खबर आसा की फाटल्या दिसांनी आमकां अशें सरकारा कडसून कळ्ळें की 1-1 कोटीचे कॅमेरा बसयला। ते सांगच्या पयलीं तुमकां हांव सांगता आमी आसात मेर्शेक पणजे वयता मागीर ओल्ड गोवा वचपाच्या मेन जंक्शनाचेर ब्रिजा पोंदा आसा आनी तुमी पळयना थंय कॅमेरा पळय आसा तुमकां आमी दाखयल्या आमच्या व्हिडिओचेर कॅमेरा पळय आसा तेणे आत्महत्या केल्या कित्याक तर म्हणशात तुमी तेणे आत्महत्या कशी केल्या जाल्यार कितें आसा जेन्ना सरकारान म्हटलें 1 कोटीचो आमी कॅमेरा बसयला म्हणून चॅनलाचेर पेपरांचेर सगळ्या कडसून तशें त्या कॅमेऱ्याच्या कानार पडले ते कॅमेरा म्हणून अरे म्हाका तर 5,000 हेणे हाडला आनी हो 1 कोटी कसो म्हणटा ताका जालें टेन्शन लोक म्हाज्या नांवान अशे पयशे खातात म्हणून ताका इतलें टेन्शन जालें म्हणून तेणे आत्महत्या केल्या कारण एकूच की तेज्यान ते सहन जालें ना म्हाज्या नांवान लोक पयशे खातात हे तेज्यान सहन जालें ना आज्जेचो बोटवो खावन कितले खावप अशें म्हणून ताका पिकासावन जातकूच तेणे कोणाक सांगलें ना हांव देखना ताव तेणे आत्महत्या केली आनी आत्महत्या करून आज कितले तरी दीस जालो तो लटकता म्हाका दिसलेले की बाबडे तो लटकला म्हणटकूच कोण तरी ताका देंवयतलो तेजे पोस्टमॉर्टम करतलो कितें तरी असल्यो गजाली जातल्यो बाबा तो कित्याक लटकलो खंय तेजे फीट जावंक ना बरोबर जावं ताका कॅमेरा चलना काय तो कितें जाला काय तेजी चवकशी जातली म्हणून चिंतले तुमी आज 15-20 दीस जाले हे सगळे कॅमेरा बंदय बी आसा ओके कितें तरी तेंचे हेजे काम बंद असल्या कारणान जालें आसतलें पण एखादो कॅमेरा लटकता तेन्ना कितें दाखोवंक सोदता की खंय तरी तो दुखावला आनी खंय तरी ताका फिटींग वेवस्थीत जावंक ना तेजेर अत्याचार जाला आनी म्हणून तो लटकता आज सरकार 1-1 कोटीचो कॅमेरा घातलो म्हणटात जाल्यार हेच ते 1 कोटीचो कॅमेरा काय कितें अशें म्हणून दुबाव मार दुसरी गजाल एक आसा तुमी पळया की आज आमकां दिसून येता की अशी जेन्ना कॅमेरान जर आत्महत्या केली अशी कितल्योश्योरी गजाली आसा जेणे करून 4 आनी वस्तू कितें म्हणटा तो 4 आने का मुर्गी 4 आने की मुर्गी और 12 आने का मसाला म्हणून म्हणजे 4 आण्याचीच कोंबडी असता आणि मसालो अरे बापरे अशी हेजी दशा जाल्या 4 आने की मुर्गी 12 आने का मसाला ह्या कॅमेऱ्याची दशा जाल्या आणि एकाच लागून ह्या कॅमेरान आत्महत्या केल्या अशें आमकां लोकांक सांगीन दिसता आनी हेजे खरें म्हणून जाल्यार आतां चवकशी जावपाक जाय कॅमेरा बंद आसल्या कारणान एक लोकांक बरें जालें की 4 वाटेनसून हळू एक दुसऱ्यांक कॉम्प्रोमायज करून भायर सरता आनी ट्राफीक जायना हे मात्र दिसून येयलें की ट्राफीक ह्या दिसांनी हरशी ट्राफीक जाम जाताली पण हो कॅमेरा बंद काडला उपरांत ह्या तर कॅमेरा बंद न्हू कॅमेरा सगळ्या कॅमेरावाल्यांनी हडताळ केली आसतली आमी ना दाखयना तुमकां काय तुमचें आमकां पळोवपाचें ना तुमकां आमी सिग्नल दिना आमच्या कॅमेरान आत्महत्या केल्या ताका लागून आमी सगळे बंद जाता अशें कितें तेंच्या भितर कॅमेरा भितर डिस्कस जाले आसतले कित्याक 1 कोटीचो जेन्ना कॅमेरा आसा तेन्ना खंय तरी ते दुखावले आसतले आनी हेकाच लागून आज आमी तुमकां सांगपाक येयल्या की कॅमेराचो आत्महत्या जाला हे दुखद गजाल आसा त्याची बॉडी देवया ताका पोस्टमॉर्टम करा अशें आमी तुमकां सांगपाक येयल्या आनी एक गजाल मॅडम आता जे कॅमेरा आता ते मोडला म्हणटा ते परत रिपेर करतले की तेजे आनी रिप्लेसमेंट आनी कितें करून धाडटले मोडला अशें म्हणिना हांव म्हणटा ताका सरळ तेणे आत्महत्या केल्या तेणे आत्महत्या जर केल्या त्याचो अर्थ ह्या आसा की तेजे पोस्टमॉर्टम करपाक जाय पोस्टमॉर्टम केल्या तो कित्याक लागून तेणे आत्महत्या केली तेजी चवकशी तो लो कॅटेगरीचो आसलो की ताका बरो नासलेलो तो कितें जाल्लें ताका का बेश्टो झाडून शो करपाक ताका लायलो तो पयलीं पासूनच गेल्लो आसलेलो अशें बेश्टे लोकांचे देखाव्याक लागून हे सगळें केला काय कितें असो आमकां दुबाव आतां फाल्यां परतो व्हडलो इन्सिडंट जालो सर चड करून खरंच ना न्हू कितें आसा तुमी येते पळय आक्षी एक एक्सिडेंट जालो आतां पुलिसांनी तांकां ती फॅमिलीवाली सांगताले म्हाका पुलिसांनी जावन डॉक्टरान सांगलें खंय त्या मनशान सोरो पियोकूच नासलेलो म्हणून बरी गजाल सोरो पियो नासतना इतले मेजर एक्सिडेंट केलो तेणे एक ऑन द स्पॉट गेलो 2 दिसान भुरगे गेले आनी बायल सामकी हेजेर आसा बेडार आसा
अशी परिस्थिती विदाउट सोरो पियनासतना तर जाता जाय ही सामकी बरी गजाल की अशा रितीनी एक्सिडेंट जावप सोरो पियनासतना खंयच्या धुंदीन आसलेलो कितें आसलेलो आज पर्यंत अशें जावंक ना पण अशें डॉक्टरांनी रिपोर्ट दिला खंय की तो तेणें सोरो पियोंक नासलेलो आनी तो भायर आसलेलो कामाक तो 4 दीस जालो 8 दीस जालो गोंयान येयल्लो तो पार्टी करपाक गेल्लो तो थंयसर पार्टी कांयच पियोंक नासलेलो घोड्याची बी कितें पियल्लो जाल्यार हांव नको अशें जरीस जाता आनी हे कॅमेरान दिसपाक जायना खंय तरी कोणाक तरी बेनिफीट करपाक हेका लागून कॅमेराय बी कंटाळ्ळे हांकां आनी अशें आत्महत्या केले